गोग्यांनी पडिल्ल्या पावसात काणकोणा आंबेघाट वाठारात रस्ते कुशीची अर्दी राखणे वणत कोसळ्ळी। उरिल्ली कोसळपाच्या मार्गार आसा। जीव मुठीत धरून प्रवास करचो पडिल्ल्यान लोकांनी हुस्को उक्तायला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। गेले 10-15 दीस जो जोरदार पावस पडटालो, या जोरदार पावसाक लागून केरळातल्या वायनाड भागान लँडस्लायड जाल्ल्यान कितलेशे लोक मेले आणि ही घटना संपूर्ण देशाक हादरली। ताच्या नंतर कोल्हापूर सारख्या भागान, पुणे सारख्या भागान, सांगली सारख्या भागान इतले उदकाची पातळी वयर पावली की लोक सगळे भयभीत झाले। जाल्यार गोंयाकूय अशीच परिस्थिती वेगवेगळ्या भागांनी निर्माण जाली। खास करून काणकोण तालुक्यातल्या गांवडोंगरी पंचायत वाठारांतल्या आणि स्पेशली गांवडोंगरी साकून सांगे नेत्रावळे वचपाचो जो रस्तो आसा आणि ह्या रस्त्याचेर एक आमकां आंब्या घाट म्हूण लागता आणि ह्या आंब्या घाट्याचेर एक मोठी धड बांदिल्ली, जेणे करून हो रस्तो जो आसा सुरक्षेच्या दृश्टीन बरो परफेक्ट उरतलो म्हणून। पूण दुर्दैव अशें की ही जी धड आसा ती आतां अर्दी कोसळून पडली, जाल्यार अर्दी पडपाच्या धडेर पावल्या। अशें सिच्युएशनाक ह्या धडेच्या बाबतीन कितें म्हायती कितें आसा किंवा ही कित्या खातीर अशी सिच्युएशन जाली आणि हें कशें कितें जालें हेचें सविस्तर आमी जाणून घेवया। सगळ्यात पयलीं पात्रांव तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव अशोक गांवकर, हांव बोडसरीचो। पूण म्हाका दिसता ही धड बांदली अशें जेन्ना एक फावटी हें जालें, कोसळ्ळी, थोडी रस्त्याची सायड कोसळ्ळी, तेन्ना अशें दिसतालें बांदपा जाय अशें। पूण 2-3 वर्सां उरलीं, 2-3 वर्सां नंतर ती बांदली, बांदपा कामां स्टार्ट केली। 2-3 वर्सां तशी उरले, गाडी बी येवपाक मातशी बंदी आसली। पूण बांदपा हें केलें म्हणटा आमकां बरें दिसलें, बरी जातलें, आमकां सुरक्षीत बरी हें जातली, तेजी फायदो जातलो अशें म्हणून। पूण आतां बांदून अशें बांदचे पयलींच बांदून स्टार्ट केली की ती आमकां सद्या मना सारकी बांदप हें जालां, तुमची हें घेतलां। कित्याक तें गरज आसली ताका थोडीशी बांदल्यार पुरो आसली आनी ती स्ट्रॉंग बांदपाक जाय आसली, बांदली तशी। पूण इतली भायर बांदपाची सद्या म्हाका दिसता गरज नासली आनी इतलो भायर बांदप म्हळ्यार तेजेर पेज येयलो आनी एकच जाग्यार इतलें बांदून एक 10-15 मिटराची बांदप हें सामकें हें सामकी गरजेचें भायर आसा। तें आपूण करता तें आयज पर्यंत हें ना। 2-3 वर्सां थिंग रस्त्यार उदक साचलें आसता। खंयच्या रस्त्यार हें जाल्यार एक आंबेघाट आमचो रोड आहा तो केन्नाच क्लीन जायना। आमी कितले फावटी हें करून ऑफिसाक गेले ना जाल्यार हांव स्वता वचून सुकाळटा रस्तो। आज थिंग ह्या रस्त्यार हेवी गाडयो चालून येता, चिऱ्यांचो लोड येता, पूण तेन्ना सामकी इतलें डेंजर आसा, जीव सामको मुठी घेवन वचपाचो पाळी येता, वयचें पडटा। एक 2 व्हिलर गाडी वयतली जाल्यार सुद्दां तेंगे प्लॅन कितें आसलो आमकां खबर ना। आतां व्हडले इंजिनियर आतां हें सांगपा म्हळ्यार हें सोड, आतां सायडीच्यान वाले येताले, फुल्ल गटर आसले रोडार। रोड वाडोवपाचो आमकां जाय, रोड वाडयल्लो जाय, पूण रोड वाडोवप मेळटा, गटर पुरून रोड वाडोवप जाय कितें। एक 10 वर्सां पयलीं फुल्ल रोड वायनींग केलो म्हणून कसो फुल्ल गटारांतले जी गटार उदक वचपाचे गटार आसले ते पॅक केले, तेका डायरेक्ट व्हरून टच केला, डांबर टच केला आनी उदक सगळ्या रस्त्यान येता। आनी रस्त्याची परिस्थिती आज फुल्ल रस्त्याची परिस्थिती आज दिसूपा येता। वयलें येयल्लें उदक सगळें रस्त्यार येता, रस्त्यार सगळी माती सगळी कोसळून, दोंगराची माती सगळी कोसळून रस्त्यार येता। हांगें काम चालू आसलें तेन्ना हांवें आमचो सुपरवायझर आहा ते काडून दाखयलें, सांगलें अशें अशें प्रॉब्लेम हें आसा, फूट बेत घायले, दुसरे दिसा फूट आयले म्हणून। फूट येयलो तेणे कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें आसलें कितें केलें, तेणी येवन इलो बेत घालो, वयले ते मेकअप केलें, कोणाक दिसूं नाका अशें म्हणलें पयलें। पूण ते पयलें म्हूण कितें दिसलें लिखपाचें, हे आज हे झेवडो आहा ती पळया, तुमी पळया कशें आहा ती, पुरो अशी पेलून जाला, तुमकां सगळें दिसता आसतलें कितें जालां तें। सकयल वचून व्हाळां वचून पळयलें जाल्यार कळटा कशी कितलें फूट आहा तें। आतां हे 1-2 वर्सां वयर कितें कितले पयशे आसलें तें आमकां सद्या खबर ना, आमकां सद्या कोणाक विचारपाक गेलें। पूण हे आतां लोकां जनते पयशे काय कोणा पयशे अशें म्हाका विचारपा। आनी सद्याक आमी ही जी आंब्या घाटाचेर धड बांदला ताचें म्हणणें इतलेंच आसा की जेन्ना ह्या रस्त्याची धड मोडली तेज्या वेळाचेर खरें म्हटल्यार ती संरक्षणा खातीर बांदपाक जाय आशिल्ली, पूण दुर्दैव अशें की रस्त्याक तेंकोन बांदपाची ती बरेचशे पयस बांदली आनी पयस बांदल्या कारणान मागीर जो मदीं जागो उरता त्या जाग्याचेर जेन्ना माती भरली आनी मागीर उदक भरलें तेज्या वेळाचेर जो लोड आयलो आनी ती लोड आयिल्ल्या उपरांत कांय कडेन पडली, जाल्यार कांय कडेन आतां ती फुटलेली आसा, डेंजर सिच्युएशनाचेर आसा। आनी ही डेंजर सिच्युएशनाचेर आसल्या कारणान दुसऱ्या वाटेन आमकां पळोवपाक शकता हांगासर पळय ही रस्त्याच्या धडे बरोबर म्हणजे तशी ही जी धड आशिल्ली ती धड कोसळून गेला आनी आतां थंयसर कितें इन्सिडेंट जावचो न्ही म्हणून तांच्यांनी आतां सिग्नल्स घातला डेंजराचे आनी कितें तरी
वायर अशी ओडून दवरलेली आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.